सुरवातेक सगळे आमी गीत घेवया. A5 पेज नंबर 3. A5 पेज नंबर 3. भुरग्यां भक्तीन सोम्या गायन करून येता, विश्वास दवरून येता, बापा मुखार येता, आत्म्या सोतान बापा वचूंक येता तुका, आत्म्या सोतान बापा वचूंक येता तुका. सगळ्यांक तुमकां आनी बरो दिसत्यो तुमकां देव. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी देवाक दिनवासून भेटयता. आपल्या जल्मा दिसाक देवाक दिनवासतात कासियन फेर्नांडीस आनी लुईस आंतोनियो मिनेझीस. तशेंच आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतल्या आमच्या भावा भयणीचो तांकांय आमच्या मागण्यांत दवरुया. डेलिमा आल्मेदा, जॉर्ज पेईस, रेजिना मर्सी लुकस तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालून हे भेटीन मागुया. आयच्या दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता. कालच्या दिसा सोंपून गेल्ली एल्विरा द सिल्वा हे आमची भयणी पासत. देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी तिची पासत आनी तिच्या दुखेस्त गरोब्या पासत खेरीत भाशेन मागुया. इल्लोसो वेळ उगीच रावन हेर सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. कालच्या दिसाक आमची शांती पदयात्रा जाली आनी एकदम बरे भाशेन ती जाली आनी सगल्यांक आमकां देवान राखली, सांबाळ्ळी. देखून देवाक आर्गां दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवय आसूं. तुमच्या भाव भयणीनो, देव आमकां मिसावांक धाडटा. तुमी गोवाय आनी गोवायकी दिल्या उपरांत आमकां जण एकल्याक एक 8वेच तरेचो संतोश भोगता. जो संतोश जेजूच्या आपोस्लांक वा ताच्या शिसांक जो संतोश भोगलेलो जेन्ना तांणी जेजून दिल्लें मिसांव ते करून आयले. आयज आमी देवाक दिनवासुया. आमकां दिल्लें ल्हान ल्हान मिसांव ह्या संवसारांत घडी आमी पाळ्ळां. आमच्यान जाता ते भाशेन आमी उपाय घेतल्यात. देवाक आर्गां दिवया. पूण आमचें मिसांव थंयसर सोंपना. हाचे फुडें आमच्या ह्या मिसांवान आमचेच अस्तंगी न्हय, पूण देवान आमकां हें करूंक आदार दिला हें आमी मानून घेवपाक भोव गरज. पूण जायते पावटी घडी आमी चुकल्या. जायते पावटी कसलेय आमचें मिसांव आसा ताचो येस वा ताचें सक्सेस आमी आमचेंच म्हणून समजल्या देवाक विसरल्या. असलें आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून कळान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर सदांच सांगवार बरें सगल्यांक दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्पद्वेदार देवा आमच्या बापा, तुजी अगणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कोनवाळायेन वागय आनी तुज्या बासावण्यांक सगल्या काळजान उतरेकून सर्गीचें सूख आमी जोडिशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा ससनाच्या ससना. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचो.
जॉबान सर्वेस्पराक जाप दिलो तो हो. तूं सोर पदवेदार म्हूण हांव जाणो. तूं जेवचिताय तितलें तूं करूंक शकताय. म्हज्या पोलक्या उतरांनी तुजे येवजणेचेर हांवें काडूक घालो. म्हाका समजनात तसल्यो वस्तू हांव उलयलो आनी म्हजे कुवेदी आनी गिन्याना भायर आसलोले विचित्र वस्तूचो थाव घेवंक हांव वावुरलो. आदी आयकूनच हांव तुका वळखतालो, पूण आतां म्हज्या दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलें देखून हांवें म्हणलोलें तें सोर पाटीं घेता आनी दुलींत बसून आनी गोबर घेवन दूख दवरून प्राचीत करता. आनी सोरेस्परान जॉबाच्या नव्या बेसाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो. आनी आतां 14,000 शेळयो, 6,000 उंटां आनी 1,000 बैलाची जोतान आनी 1,000 बायलगाडवां इतली गिरेस्तकायेक तो पावलो. त्या भायर ताका जल्मले 7 पूत आनी 3 धुवो. पयल्या दुवेचें नांव पार्वीन, दुसऱ्याचें चांदनी आनी तिसऱ्याचें काळी बोवाय. आख्या गांवांत जॉबाच्या दुवाचो इतलो सोबीत आनीक बायल्यो नासल्यो. आनी ताच्या बापाय पुतां बरोबर तांकांय दायजीपणांत वांटो दिलो. आनी हाच्या उपरांत जॉब आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें 4 पिणके पर्यंत आपल्या भुरग्यांचे भुरगीं पळयलीं. उपरांत लांब जिवन म्हातारे पिरायेर जॉब मेलो. देवाचें उतर हें देवाची उडोवकार. आमचो जबाब जावन दी. तुज्या मुखामळाचो पोरजो सोरेस्परा तुज्या चाकराचेर फाकय. परतून म्हणया, तुज्या मुखामळाचो पोरजो सोरेस्परा तुज्या चाकराचेर फाकय. गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुज्या आज्ञाचे पातयेतां. म्हजे कश्ट उपर्दे आयले ते बऱ्याक आयले. असो हांव तुजे न्ही शिकूंक पावलो. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरजो सोरेस्परा तुज्या चाकराचेर फाकय. तुज्या कायदे प्रामाणीकपणाचे हें हांव जाणा सोरेस्परा. म्हजे तळमळे धाडटाय ते विश्वासपणान धाडल्याय. तुजे फॉर्मणे सगळीं रोसनां तोखता, कित्याक सगल्योच वस्तू तुजी चाकरी करता. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरजो सोरेस्परा तुज्या चाकराचेर फाकय. हांव तर तुजो चाकर, म्हाका गिन्यान दी, तेन्ना तुजी खुशी म्हाका समजतली. उगडापें जावं तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशाक समजणी मेळटा. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरजो सोरेस्परा तुज्या चाकराचेर फाकय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वेच्या दोनया हांव तुका दिनवासता, कित्याक सर्गीच्या राजाचें कूड तुवें ल्हानाक उतकें केलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्विस्पोर तुमचे सव्या आसूं.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुनिया. ते ब्यास्तर शीस खुशाल बरीत जावन परत आयले. तांणी म्हणलें, सायबा, तुज्या नांवान देंवचार पर्यान आमकां खालते जाले. आनी ताणें तांकां सांगलें, वीज कसो स्वर्गार्थावन पडलेलो हांवें सैतानाक देखलो. चोत्राय, सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मानाची सगली पदवी पांयां तोळा मस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला. आनी कांय एक तुमकां वायट जायतशें ना. तरी पूण देंवचार तुमकां खालते जातात म्हूण खुशी जावचे भाशेक तुमचीं नांवां स्वर्गार बरयलेलीं आसात म्हूण खुशाल जायात. त्याच वेळार पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन बरोवन जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. ओय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगोर बाप. आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगोर पूत. आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसात तो मनीस. आनी आपल्या शिसा वाटेन वळोन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पडयतले दोळे भागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी पातशाय आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. रिचा भाव भयणीनो, आमकां जण एकल्याक मिसांव दिला. आनी आमी सद्याक आतां लौकीक सेवे केंद्राच्या लौकीक सातोळ्यांत आसा. आयज निमणो दीस. दर एकाक जावं एका यादनिकाक वो लौकीक भाव भयणाक एक खेरीत मिसांव दिल्लें आसा. हो समाज नवो करूंक, आमचें जण एकल्याचें जिवीत पवित्र करूंक आनी ह्या आमच्या सृश्टीची आमी निगा घेवंक फुडले पिळगेक तें सांबाळूंक. जेन्ना आमी आमचें मिसांव करता तेन्ना आमी खुशाल जाता. आयच्या शुभ वर्तमानान जशें आमी आयकलां, हे ब्यास्तर शीस जे दोगा जाणांक जेजून पाठयल्ले, ते गेले, तांणी वावर केलो आनी जी पदवी तांकां जेजून दिल्ली ती तांणी वापरली. देंवचार पासून तांकां खालती जाले. देंवचार पासून आमकां खालती जाले हें तांच्या जिवितान एक व्हड वस्त आमच्यान जाता हें तांकां कळ्ळें. देखून ते खुशाल जाले. कालच्या दिसाक बडे जायतीं जाणां चल्ल्यान आनी चलता आसतना बडे सुरू करचे आदी ते वताच्या दोगान जातलें काय म्हज्यान, हांव इल्लोसो वेळ चलतलो, इल्लोसो वेळ चलतली, हें चिंतून जायतीं जाणां घरांतलीं भायर सरलेलीं. पूण निमणे पासून कितलींच जाणां चल्लीं. आमच्यान जाता ही घडये खुशालकाय आमकां भोगली. भाव भयणीनो, जें कितें निसंटोन जाल्लें आसा तें देव सगळें परतून बांदून हाडटा. पूण जें कितें आमी करता तातूंत जरी तर आमी देवाक पळयना जाल्यार आमचें जैत बेश्टें पोलकें. पूण जें कितें आमकां मेळ्ळां, जें कितें हासील जालां तातूंत आमी देवाची पदवी पळयता, देवाक पळयता, जाल्यार आमचें जैत सदां तोंकपाचें. जशें आयच्या पयल्या वाचपान जोबाच्या पुस्तकान आमी आयकलां. जोब सगळे तरेचे कश्ट ताणें सोंसले. कित्याक देंवचार ताचेर जेलस जाल्लो आनी देवान परवानगी दिली देंवचाराक एके भाशेन, बरें तुका जाय तें कर, फकत जीव काडनाका. आनी जोब ह्या सगळ्या कश्टान, त्रासान, सगळ्या लुकसणान थीर रावलो. देवान दिलें, देवान व्हेलें. देवाचें नांव व्हड जावं. आनी आयज
वाचपान आमी आयकता देव ताका परतून बांदून हाडटा रेस्टोरेशन. जे भाशेन जोबाच्या जिवितान ताचो घोराबो परतून बांदून हाडलो, जे भाशेन ताचें जिवीत परतून बांदून हाडलें, त्या दिसाक जावन आनीक 140 वर्सां जोब जियेलो. हें सगळें आमकां दाखयता की जरी तर आमी देवाचेर पातयेवंक तयार आसा आनी देवाचेर पातयेवन आमी फुडें वेता जाल्यार जैत आमचें आनी जैत बेश्टें इल्ल्याशा वेळाचें न्हय पूण सदां तोखपाचें. तर असलें जैत आमकां फावो कर म्हूण मागुया. आनीक आमी जण एकल्यान सदांच देवाचेर पातयेवन रावन आमचें मिसांव ह्या संवसारान फुडें व्हरूंक आमकां जण एकल्याक ही कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. बेटाने वेडार गीत घेऊया C14 पेज नंबर 34. C14. जेनी आमची पेटोवंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोरां तूं दिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा मुंडो आमकां हाडटा, नाकाचो रोस समोर पिता, आमचें सुख तूं सोर्बेटोयता, मानून घे म्हूण विरोध करता. आमचो मुंडो बदलूंक तोलो, जेजूची कूड तो सातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचें काळजातलो. म्हज्या बाबा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदल्या बलिदान आपल्या मनाखाने मेळूंक आमच्या आखे पवित्र विचार देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. कोनवाळ्या देवा, आमी तुका ओपतांव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगल्या देण्यांची निरंतरी व्हांवती जोर. तें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सगळे आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक राखता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वैवशाली करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारान सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण, ताचे उद्देशी देवदूत तुका परनिपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक संतोसतात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाभारताचो गूट परगोठुया जेसू मेलो जेसू जिवो जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जिवो जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आ केप्री तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकरणी एल्विरा हिची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें कालच्या दिसाक आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जा. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुता बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमकां जण एकल्याक मिसांव दिला हें मिसांव पुरें करूंक आमकां देव खुद आशिर्वाद आनी आधार दिता. देखून ताका दिनवासुया आर्गां दिवया आनी जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवंक येता. ती आमचेर झट्टी आनी खास थाडिना जा पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमनेवा खातीर मागणें मोगाळाचे जेजू मोगाळाचे जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आशेता. ती घडीक
हे घोडे तुका हांव संस्काराक घेवं संस्कारात घेवन शकना म्हणटो शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या तूं काळजान म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेगवयता आख्खोच आनी आख्खोच तुका एकवटा तुका एकवटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदीच वेगळो केदीच जावं वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन. Jezu sobie ami subliye Atmea vorbi ami subliye Bappa mukaramiye ami subli ami subli ami subliye Jezu amco wolno bał ami subliye Taco bapuj amco bał ami subliye Aco otmo amco prak ami subli ami subli ami subliye प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याचें तशेंच कुडीच्या सर्व वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समारंभून तातूंत आमकां वांटो मेळटा, तशें स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. खेरीत भाशेन आयज आमी आमचें मागणें उबारुया देवाक, मागुया देवा लागीं आमकां हे महामारींतली निवार म्हूण आनी साल्वार कोर म्हूण. सोर पदवीदार आनी काकलुतसारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसार भर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आधार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूं तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, कालच्या दिसाक आमची शांती पदयात्रा पीस वॉक आमी घडून हाडलो आनी तो एकदम बरे भाशेन जालो. देखून आमी देवाक दिनवासता आर्गां दिता. तशेंच सगल्यांक तुमकां खेरीत दिनवास काळजांतल्यान थावन, कित्याक सगल्यांनी तें आपलें म्हणून मानून घेवन जायतीं जाणां तुमी रस्त्यार आयलीं, जायतीं जाणां चल्लीं. आमच्या फिरगोजकारांक, चिखलेच्या फिरगोजकारांक खेरीत भाशेन आमी दिनवासता आपुरबाय तुमची, कित्याक मोठे संख्येन तुमी ह्या पदयात्रान जमा जालीं आनी चल्लीं. आख्ख्या रस्त्यार म्हणजे मोलें तावन वास्को पावो पर्यंत जायत्या जाणांनी भितर सरून भायर सरून तांकां शाबासकी दिवन, तेच बरोबर वेता थंयसर उदक दवरून एक उदकाचो पेलो दिवन जायते भाशेन ह्या पदयात्रान एक जाल्यान सगल्यांची आमी तोखणाय करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. वाटेर जायत्यो इगर्जोय बीन आसात आनी दर एके फिरगोजीचे पादविगार, पातकूर आनी लोक खेरीत भाशेन तरणाटीं भायर सरून तातूंत जमा जाल्यात. देखून तांकां आमी दिनवासता. ज्या गांवांनी आमी गेल्यात तातूंत पंच, सरपंच जे आसात
तेय बीन सगळे भायर सरून आमचे बराबर चल्ल्यात, तांकांय बीन आमी आर्गां दिता, देव बरें करूं म्हणटा. आमचे थोडे विचून काडलेले म्हणजे आमचे थोडे आमदार पासून आपण आमदार म्हणूय पूण गोंयकार म्हूण कालच्या दिसाक आमचे बराबर चल्ल्यात, तांकांय आमी दिनवासता. तशेंच काल आमचे पुलीस भाव भयणांनी आमकां जायतो आदार दिला. सुरवातेक ते अखेरेक पासून आमचे बराबर रावन आमची सुरक्षा करून आनीक आमकां फावो ती सवलती दिवन तांचेय आमी आभार मानता. वेगवेगळे जोमे आमचे गोंयचे जायते जाण आसा, तेन्ना सगळे आमकां गोंयचे पडलेले आसा. काल कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळे जोमे बराबर जे आयले तुमची तोखणाय आनी गोंयचो एकवट आमच्यान दाखोवपाक जाता आनी ह्या एकवटा वरवीं आमच्यान जैत मेळोवंक जाता हाची खात्री आमकां कालच्या दिसाक मेळ्ळी. देखून हांव देवाक आर्गां दितां, तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद मागता. आनी खेरीत तोखणायेचीं उतरां आमच्या जॉन पॉल II फावंडेशन फॉर स्पोर्ट्स ह्या पंगडाक, कित्याक मोलें तावन वास्को पासून काय बरे भाशेन चलून आमकां हो तांणी आदार केला, एक नवी उर्बा कशी दिल्या. तांचेर, तांच्या गोराब्यांचेर आनी तांच्या वावराचेरूय आमी आशिर्वाद मागता. आमच्या फिरगोजेच्या तरणाट्यांक तशेंच आमचे चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब आसा तांकां खेरीत भाशेन आमची शाबासकी. जायतो भार घेवन कालच्या दिसाचें कॉर्डिनेशन गोंयचो आवाज आनी गोंयचो एकवट हांचे बरोबर तांणी बरे भाशेन मांडून हाडलां. आनी सगळे हेर जोमे रस्तो तशेंच जायत्यो न्यू पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो येतात तांचे वांगडी जे आयिल्ले तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो वावर जो सुरू केला, हो एक संदेश आमी आमच्या सरकाराक जो दिला, ती एक सुरवात. आनी हाचे मुखार आमचें मिसांव आमी सगळ्यांनी फुडें व्हरूंक जाय. आमचें मिसांव, आमचें गोंय राखून सांबाळपाचें, आमचे फुडले पिळगेक दवरपाचें आनी फकत जें कितें आमकां बरें गोंयकारांक खरेंच हिताचें तेंच आमी सांबाळपाचें. तर हें करूंक आमकां सगळ्यांक देवान आदार दिवं आनी कृपा दिवं. सगळ्यांनी आपणाच्यान जाता ते भाशेन भितर सरून भायर सरून उदक दिवन, स्नॅक्स दिवन आनी हेर बंदोबस्त करून आदार केला. तांकां आमचे दिनवास. आनीक हाचे मुखार आनिकूय आमी बाराबर मेळून आमचें मिसांव फुडें व्हरूंक तुमकां देवान आदार आनी कृपा दिवं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे सर पदवेधार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जेजूक आमचे मोतें दवरून एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून. जेजू चल्लो मोगार रस्त्यार, मोगार रस्तो आमी दवरया. बेल्या चाकरी जेजून केली, बेल्या चाकरी आमी करया. बेल्या चाकरी जेजून केली, बेल्या चाकरी आमी करया.